The BJP government is scared of the opposition. Officials have been told to keep me quiet, Goa Forward Fatoda MLA Vijay Sardesai has alleged. They do not want us to talk, they only want the ruling members to talk. The government is getting exposed, so they don't want us to talk, Sardesai added. Goa Assembly Speaker Ramesh Tavadkar denied that there is any attempt to prevent the opposition from speaking. First is एक म्हळ्यार सरकार भरमसाट भिता. स्पिकराच्या फॉयरान एक आशिल्लो मनशान म्हाका सांगला की मुखेलमंत्र्याच्या ऑफिसांतल्यान ताका फोन येता की म्हाका बंद कर. सगळ्यांनी आयकलां की 2 वरां ऑपोजिशनाक दिसाक दिल्ली. म्हळ्यार आमचे 3 जाणां भितर 2 वरां जावंक जाय आशिल्लीं. 2 वरां जावंक ताणें दिवंक ना. ताणें बेगीन म्हणजे 10 पानां तरी उरली. ट्युरिजम जो आमची लायफ लायन, त्याच्या खातीर हांव बरी सजेशनां सरकाराक दिवंक सोदतां. ती ट्युरिजमाचेर उलोवंक मेळना. सो खूब इश्यूज, रोड्स म्हळ्यार पीडब्ल्यूडीचेर उलोवंक, टावन प्लॅनिंगाचेर उलोवंक मेळना. सो सरकाराक आमकां उलोवंक नाका दिवप, हें सरकाराचो फोकस आहा. आनी आपलीं भाशणां दीत रावप, आनी दुसरे सायडीन कोणें उलोवप ना. हें सरकार लोकशायेन कितलो मानता तें हाजेर कळटा. ते बेल मारता पळय ताजेर कळपाचें की हांकां कितली लोकशाही हांचे मनान आहा. कित्याक म्हणून मुद्दम दामून धरूंक शकता. पळय हांव जें उलयतां तें हांव फॅक्ट्स बेज्ड ऑन फॅक्ट्स उलयतां. हांवें तांचे लोकसभेन दिल्लें उत्तर दिल्लें, तांकां सायट केल्लें की गोंयाक इतले फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आयलो. दादरा नगर हवेलींत दिवाक पसून चड आयले, हिमाचलाक चड आयले. जे म्हळ्यार जे हिली एरियाज आहा जंय टेरेन सारको ना, कनेक्टिविटी थंय ना, थंय पसून चड आयले म्हणून. आनी तुमी विसावे तांकां राव, हें उत्तर कोणें दिलां? हें तांचे वयले इंजिनान दिलां लोकसभेन. पूण अशें ते एक्सपोज जातात आनी तांकां उत्तर ना म्हणून ते बेल मारतात. तितलेंच करतात ते. तुमी पळयलां आसतलें की जे इश्यूज आज आमकां कांय लॉट लागूना, म्हाका लॉट 3 दीस लागूना, पूण लागून आसतना पसून जे आमी आमचे पोजिशनाक न्याय दिवंक जाय. एक आमदार ऑपोजिशनांतलो म्हणून जें कितें करूंक जाय तें हांव करपाक ट्राय करता. थियरी म्हणून जी करता म्हळ्यार फट मारीत रावप, एक दीस लोकांक तें खरें दिसतलें. तशें गोंयकार ना, पिशें न्ही. गोंयकारांक खबर आहा की ते तुमी फट मारतात, पूण फक्त लोक भितात कित्याक तुमी रिवेंज घेतात. आमी भिनात कित्याक आमी ऑपोजिशनाक आनी आमचें काम हें करतात. लोक जेन्ना आमकां एक इंडिकेशन दितले, वो सांगताले की बाबा चल पिपल्स पार्लमेंट करुया, पिपल्स असेंब्ली करुया म्हणून, त्या दिसा ही पिपल्स असेंब्ली पळोवंक मेळटली. BSc गट ठरला पाहिजे, त्या ठरल्यानुसार केल्लें आसा. म्हणजे तसो हांव डिस्टर्ब करता तसो असो ना. म्हणजे जो टायम आमकां अलॉट केलो आसा त्या अलॉट प्रमाणे ठरल्या वचून आमी जाल्ले आसा. मुद्दम ते ऑपोजिशनाचो आवाज दामूंक धरूंक शकता म्हणटाले तेंच्यांनी. हांव दाबपाचो विशयच ना न्ही रे. हांव दाबपाचो विशयच ना. उलट हांवें भरपूर फाटल्या 3 वर्सां तुमी पळयता की बऱ्याच प्रमाणात जे आसा न्ही ऑपोजिशनाक उलोवपाक हांवें सफिशियंट टायम दिता. Like, subscribe and get notified.